घटस्फोटाचे भुरग्यांचेर जावपी परिणाम दाखोवपी पुस्तक समाज वावुरपी आवदा वियेगाशान बरयला। को पेरेंटिंग गायड हे त्या पुस्तकाचे नाव। आवय बापूय कस्टडी खातीर झगडत उरतात। तातूंत भुरग्यांच्या मनाची कशी अवस्था जाता ते प्रभावीपणान पुस्तकान मांडला। आवदा वियेगाशान ह्या संबंधातल्या कायद्यांचेर उजवाड घातला। तुम जाण आसतले की भुरग्यांक कशी त्रास पडटात आनी हे त्रास म्हणल्यार अशें की जायत्योश्यो केसी जातात पुलीस स्टेशनार आनी चडश्यो केसी जातात ह्यो वुमन फेलाच्या पुलीस स्टेशनार जातात आनी ह्यो सांगपाचें म्हणल्यार जी आवय बापायच्या झगड्यां खातीर ह्या भुरग्यांचो फ्युचर जो आसा हो पिड्ड्यार जाता आनी वायट व्यसनां की भुरगीं लागतात ती म्हणलें जाल्यार आमी जेन्ना डिवोर्स मागतात तेन्ना डिवोर्साक भुरग्याचो विचार करना की भुरगीं कोणा बरोबर आसतले आनी आमी ह्या भुरग्यांक कितें दितले हें तितून मेन्शन केलें उरना। म्हणूनच आज आवदा वियेगास जी आसा बायलांचो एक पटींनी एक बूक काडले कडेन आसा आनी ह्या बुकांक तेणी बरयले कडेन आसा गायड। हो जो गायड जो बूक आसा हो आख्खे भायल्या देशांत सुद्दां हो जो एक्ट आसा कायदो आसा हो चलता आनी तोच कायदो जो आसा हो हांगाय लागू करचो आनी त्या कायद्यांक कशें बरयले कडेन आसा की जेन्ना सेपरेशन जाता आवय बापूय जेन्ना सेपरेट जाता तूं म्हाका नाका हांव तुका नाका म्हणून तर हांवें पुस्तक बरयलां को पेरेंटिंग गायड को पेरेंटिंग गायड आनी तुका दिसता तशें दोनूय पेरंटां भितर एक दोरो येता आनी त्या दोराचेर एक भुरगें हँग जाता। दोगांच्या काळजांतल्यान हो दोरो तांकां भुरग्याक पावपाक जाय म्हणून हो जो तुवें काडले कडेन आसा हो हेजे मुखार जेन्ना केसी जातले त्या टायमार हो बऱ्या पडटलो। हांवें ऑलरेडी हो रिलीज केला इन माय ओल्ड स्कूल वेर आय वॉज टीचिंग इन वेलके। त्या भायर रिलीज करचो पयलो ताची कॉपी हांवें सुप्रीम कोर्टाक सुद्दां पावयल्या, हायकोर्टाकूय दिल्या आनी डिस्ट्रिक्ट कोर्टाकूय दिल्या सजेस्ट करपाक आनी थोड्या लॉयरांकूय दिल्या आनी तांकां म्हजो रिक्वेस्ट की घोव बायलां भितर जे वेळाचेर झगडीं पडटात त्या वेळाचेर आनीक एक सूचना सेतू जावपा जायना, सूचना सेत जावपा जायना। दोगांनी बरोबर वचून तेंची दुस्मानकाय तेंची दुस्मानकाय पण भुरग्यां फुड्यान नाका, भुरग्यां फुड्यान नाका ती दाखोवची न्ही कारण भुरग्याचेर कायमचोच परिणाम जातलो। I'm Suganti and I work with OAC South Goa. This book that ma'am came up with her experience and it was a great opportunity for me to work with her and research for this book because now there is a high rise of divorce that's happening and the life of the children are in question. It's not considered and so this book will definitely help the children, their rights. So it's a need of the hour and it should be given to in the hands of those who are going through the divorce process and it should be part of it. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गावकार आणि संगीता ओली।